सर आज मिटींग जावपाची आसली सीएमा वांगडा तुमी स्पीकर सर मिटींग जालां अशी सुद्दां आयकपाक येता कितें खरें तशी आमच्यो डेली मिटिंगी जातात तश्यो म्हणजे जेन्ना जेन्ना विशय जेन्ना असले त्या संदर्भांतल्यान आसा. आनी काही कितें विशय जाला विशय आतां मोर्चांची सगळ्यांची ती नांवां डिक्लेअर करपाक जाय. त्याच बरोबर मागीर कमिटी आसात त्यो ताजे नंतर मागीर स्टेट एक्झिक्युटीव जावपाची आसा. हाजे कितें आसा अचानक आमकां अध्यक्ष म्हणटा की म्हाका फोन येतात की ताजें तें हें धाड तें धाड म्हणटकीर एकदां कार्यालयान बसून आमी बाकीच्या संघटनांतले सगळे जे कोण आसात तांचे बरोबर बसून ही नांवां फायनलायज केली की ताजी एकदां मुख्यमंत्र्यांनी बी नजर घालपाक जाय आसता. मेन म्हटल्यार आसले ते तुमचे चवथी पयलींचे रिशॉर्टाची एक डेडलायन तुमी दवरलेली ती कितें आतां फुडें चवथीक दीस आसा मरे 27 तारीख. 27 पूण हे ताज्या लागीं आसा 4 दीस पयलीं आसा 5 दीस. मुख्यमंत्र्याचो निर्णय मुख्यमंत्री करतले. तुमकां कॉन्फिडन्सान घेवन न्हू तुमकांय कॉन्फिडन्सान घेवन अजून तरी कॉन्फिडन्स न्ही तो योग्य वेळ येतकीर घेतले. ओके पण फल बेगीनच बेगीन चवथीच्या आदी जातलो अशें तें पळोवया. टायम घेवन तुमी म्हटलेलें आसा जातलें जातलेंच सो देरी खंय तुमी वता म्हणटा न्ही जातलेच ना पूण देरी खंय वता देरी अडकडीक कितें हाडता तशें कांयच ना. कित्याक आतां पितृ पक्ष बा तसो काय ना. चवथीचे सगळ्यांत परब्यो हा. पूण ह्या 2 दिसांनी बा कितें आसा मुख्यमंत्र्याचे निर्णय आसता ते परत परत म्हाका विचारले म्हणटकीर म्हजें उत्तर तेंच जातलें न्ही. मुख्यमंत्री ज्या दिसा निर्णय घेता तें जातलें.